Audio Jungle. आपण तुमका बस घालून दिता म्हणून सांगले आणि आम्ही सरा तशें आजून एक धा सर सांगून गेलो आनी 10 दिसांनी म्हाका अशेंच कोण लोकांनी म्हणलें खंय गो बस तुगे येयलीच ना म्हणपाक सरान बस घालता म्हणलेली आजून पावली ना म्हूण म्हाका कोण म्हणून विचारपाक लागलो. तसो हांवें मॅडमी मागीर फोन केलो रोखडीच आनी मॅडमी सांगलें लोक म्हाका अशें उलयता सरान बस घालता म्हणलेली आजून पर्यंत कशी येयली ना म्हूण. मॅडम सांगपाक लागली जेन्ना सर केपी ऑफिसां येता तेन्ना तूं सरा मेळपा यो. हांवें मागीर सरा मॅडमी सांगले त्या उपरांत हांव गेलें आनी सरा मेळ्ळें. सरान जेन्ना सांगलें म्हाका की बस येतली म्हूण आनी म्हाजी उजी सरान तेंका ऑफिसांत फोन करून सांगलें. तशेंच 2 दीस एक सुरेखा आहा आमी 2-3 फावट सरा फुड्यान गेले. मॅडमी अशें खुबशे फावटी लोक म्हणटा म्हाका बस घातल्या मॅडम बस घातल्या बस घालता म्हणटा केन्ना घालपाची लोकांक त्रास आमगे जी सोसायटी आसा आमगे सुळकण पडटा आनी जी कोण अशी कोण तेंगे आदार ना तेंका इतले पळय त्रास जाले जे सांगपाक येना. कित्याक बस ना करून एक कोण गाडयेन आसलो लोकां कडेन हेल्प मागपाक लागले की म्हागे मातशें तांदूळ हाड आनी कितें नेतेलो वचपाक पयशे हाडपाक वचपाक जाल्यार पयशे हाडपाक वचपाक मेळना जालें. अशें करून खूब त्रास जाले लोकांक बसी लागून आनी तशेंच मॅडमांक सांगून परत मॅडमी बेजार करीत रावले. मॅडम सरा कडेन उलोवपाक लागले. सरान सांगून आयज बस येयली आनी लोकांनी अशें पळय अशें लोकांक खूब लोकांनी अशी सांगली विचारलें म्हाका केन्ना येतली म्हूण. आयज ही बस घाली आनी आयज सर हांगा आयला की उमेदीचो दीस की सरान जेन्ना सांगलें तें सरान उतर पाडलें लोकांचें आनी आयज सर एकटोच येयला तसो बस बी सर बराबर घेवन येयलो आनी हांव सराचें खूब काळजांतल्यान सराचें उपकार आनी मॅडमीन जर इतली हें करना सराक जाल्यार ती बस हांगा पावची नासलेली. आयज लोकांक आतां बरें अशें दिसलें की ती बस आयज सदां आमकां काल सुद्दां म्हणपाक लागलें की ती बस सदां खंयच्या टायमार आसतली कितें हांवें म्हळें डेलीच्या पयलीं कशी बस आसताली तशीच आसतली अशें करून सांगून लोकांक आतां खूश केलो. आनी आयज तशेंच आनी एक जेडपीन जी मसनां बरोवन घातलेली तीं बी मसनां 9 जाणां 5 जाण येयली आनी मसनां लोकांनी घरा कडेन हाडली. आनी अशेंच सरान आमगे मॅडमीन बरें फुडें काम करचें आनी जें कितें आमगे पेंडींग काम आसा थळयेचें जावं कसलें आनी तें आतां देवळाचें सुद्दां देवूळ बांदपाक आमी हें केलां. सरान आमकां हेल्प करचो अशें हांव तेजे कडेन मागतां. लोकांक सांगलें लोकांनी आमचे मागणी केल्ली की कदंबा बस जाय तो दीस आज दीस उजवला. थोडोसो वेळ जावं पूण सरकारी दरबारीत आमच्या मिनिस्टरान जे प्रयत्न करून तुमकां तुमचे खातीर बसीची बस उपलब्ध करून दिल्ली आसा. आनी जिल्हा पंचायतीच्या वतीन ह्या गांवांक म्हाज्या वतीन हांव जिल्हा पंचायतीचो जो फंड्स मेळटलो तो गांवरी जिल्हा पंचायतीक जेणे करून ह्या गांवांक हांव चडांत चड फंड दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आनी ज्यो तुमच्यो अडचणी आसा त्यो आमच्या डेप्युटी CM हांच्या मार्फत हांव पूर्ण करपाचो प्रयत्न करतलो. जिल्हा पंचायतीक जो थोडोसो फंड्स येता पूण आमी ह्या गांवांक चडांत चड फंड दिवपाचो काम हांव करतलो. आनी आमचे आमदार एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसल्या कारणान जे मिशनाचे आतां म्हणल्यार प्रतिभा म्हणलें जे मिशनां आमी हेडशॉट करून दिल्ली आसा. आमी 13
परिस्थिती या गावामध्ये आसा. तुम्ही खंयच्याय शेतकऱ्यांक जे मिशनाची किंवा कसली शेताची जी आवश्यकता आसा ती आमचे कडेन पावयतली तेन्ना हांव त्या गांवांत येतलो आनी तुमच्या जे व्हडल्यो व्हडल्यो अडचणी आसा शेताच्यो त्यो आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करतले. शेतकी मंत्री आसल्या कारणान आमकां जे काम करपाक सोपयता आनी खूब तेंपान आमचो आमदार मंत्री जाला डेप्युटी सीएम जाला पूण आमच्या तुमी पयलीं केपें मतदारसंघात पडटाले. आतां तुमी सांगला पूण सगळे जी तुमची जी आसा केपें आसा पूण आमी आमच्या मंत्र्याच्या सहकार्यान ज्यो ज्यो अडचणी आसा तुमच्यो आमी आमदार सहकार्यान करून दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आनी ह्या मांद्रा गांवांत जो म्हाज्या जिल्ला पंचायतीचो कोण सळांचो गांव दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आनी आयच्या दिसाक आमचे आमदार आनी मॅडम आमी खूब प्रयत्न केले बस येतलो आनी पूण हांव तुमचे वतीन त्यांचो आभारी आसा. आनी त्या वेळार हांव तुमी सगळ्यांनी आमकां म्हाका जिल्ला पंचायती भरघोस मत दिली म्हणून हांव तुमचो सदांच आभारी आसा. मेळिल्ले आसा ती सांगतले. आयच्या दिसाचे चीफ गेस्ट गोंय राज्याचे डेप्युटी सीएम तसेच केपें मतदारसंघाचे आमदार ह्या भागाचे आमदार प्रसाद गांवकर, आदले आमदार सुभाष फळदेसाय, जिल्हा पंचायत सदस्य कुशाली वेळी, दुसरे जिल्हा पंचायत सदस्य सुरेश केपेकर, कावरे पिकाचे सरपंच समीक्षा देसाई, कदंबाचे डायरेक्टर माझे आशिल्ले सगळे मानेस आनी मुखार हाजीर आशिल्ले मानगाळचे मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयज सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे आभार मानता. जेन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक आमी तुमच्या मुखार आयिल्लीं आनी तुमचे कडेन आमी मागिल्लें की आमकां सपोर्ट करचो आनी हांव तुमचे आभार मानता की तुमी सगळ्यांनी एकजूट जावन आमकां सगळ्यांनी एक बरोबर सपोर्ट केल्ल्या बद्दल हांव तुमचे मन काळजांतल्यान आभार मानता. आनी तुमकांच लागून आमकां ही जैत फावो जाली अशें हेजें श्रेय हांव तुमकां दिता. आनी आमी त्या टायमार तुमकां आश्वासन दिल्लें की ह्या गांवाक त्रास जाता बसीचे, खुबश्यो तुमी मागण्यो आमचे कडेन दवरल्यो आनी तितूंतली बऱ्यांत बरी ही एक मागणी ती आयज तुमची पुरी जाल्ली आसा. बस तुमकां बसीचो खूब त्रास जातालो हांवें प्रत्यक्षान पळयल्लें आसा. कित्याक हांव आठवड्याक म्हयन्यांतल्यान 4 फावटी तरी हांगासर येता आनी हांवें पळयल्लें आसा की लोक सकयल साकून नेत्रावळी साकून हांगा पर्यंत लोकांक चलून येवचें पडटा. जाणटी मनशांक तांकां खूब त्रास जाता हांवें पळयल्लें आसा. आनी जे आमचे प्रतिभा वेळीप आसा हे सदांच आमच्या ऑफिसाक पावटी मारताले जेणे करून हे बस पास करून हाडपाक जाय. आनी तेणे खूब प्रयत्न करून आयज ही बस तुमकां हांगासर पावल्ली आसा आनी तेचो फायदो तुमी घेवचो आनी तुमी हांगासर. सगळ्यात महत्वाची गोष्ट म्हणजे आता हांगाच्यान मडगांव जी किलोमीटर आसा ते अरावंड 65 किलोमीटर आसा आनी 65 किलोमीटर म्हणजे 120 रुपया जातले. कोणी जर हांगाच्यान मडगांव वतलो आनी परत जर सांजचो येवपाचो जालो जाल्यार बसीची तिकेट 120 रुपया जाता. पूण मागच्या BJP सरकारान जेन्ना पर्रीकार साहेब आशिल्लो त्यांनी स्टुडंटा खातीर फक्त 20% दिवपाचे. म्हणजे हांगाच्यान जर मडगांव स्टुडंट कोणी जर कॉलेजीक वतलो नाल्यार वतलो जाल्यार ताका 700 रुपया म्हयन्याक पडटले म्हयन्याचो जर पास काडलो जाल्यार. तशेंच जे सिनियर सिटीजन ज्यो 60 वर्सां वयल्यो बायलो आसा सिनियर सिटीजन आसा नाल्यार फ्रिडम फायटरांक फ्री सर्वीस आसा. फ्रिडम फायटर फिजिकली हँडिकॅप हांकां फ्री सर्वीस. फिजिकली हँडिकॅपाक जर दोळ्यांनी दिसना ना जाल्यार पांयान चलपाक येना आनी ताजे बरोबर जर दुसरो कोणी मनीस जर गेलो जाल्यार ताका 50% तिकेट आसा. सो ह्यो सगळ्यो सुविधा ज्यो आसा त्या सुविधेचो तुमी हे करून पर्सनल ट्रान्सपोर्ट म्हणजे मोटरसायकली नाल्यार गाडयो घेवन जर वताल तो बंद करून आमच्या बसीचेर तुमी सगळ्यांनी वचचें. हांगाच्यान जर सावड्डे वतलो जाल्यार म्हयन्याक स्टुडंटाक 500 रुपया पास आसा त्या बसीचेर. 500 रुपयांचो जर पास काडलो जाल्यार ताच्यान म्हयनोभर ट्रॅव्हल करूं येता. म्हणजे येवपाक वचपाक सावड्ड्या 20 रुपया तिकेट पडटली जी तिकेट ना जाल्यार 70 ते 80 रुपया जाता. तशेंच मडगांव जर वचून येतलो जाल्यार 700 रुपया स्टुडंटाक आनी सिनियर सिटीजन ज्यो बायलो जाणट्यो बायलो आसता त्यो कितें गांवांतलो प्रॉडक्ट आसता रानांत मेळटा रानमेवा मेळटा तो बाजारांत व्हरून जर विकपाचो ठरयता. कितें हांगा निरपणस जाता नाल्यार पणसुलां जाता ती व्हरपाक जाय
जाल्यार तो ट्रान्सपोर्ट करपाक जे व्हेजिटेबल्स आसा ताका आमी चार्जीस लायना. ट्रान्सपोर्टेशन चार्जीस फ्री आसा. 700 रुपयांची जर पास काडीत जाल्यार ती बायल हांगाच्यान सांवड्ड्यान नाल्यार मडगांव व्हरून आपलो प्रोडक्ट विकूंक शकता. सो ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान आमचे जे कदंबाचे कंडक्टर नाल्यार ड्रायव्हर आसतले तांचे कडेन तुमी संपर्क साधून हे पास काडचे. कितें जर तुमकां पास काडपाक हांगाच्यान सांवड्डे वचपाक त्रास जाता जाल्यार आमच्या कंडक्टरा कडेन जर पयशे दीत जाल्यार तो सांजो येतना तो पास घेवन येवंक शकता. अशी सगळ्यो सुविधा आमी दवरलेल्यो आसा. सो त्या सुविधाचो हे करून ही बस चालू करपा खातीर प्रत्येकान जर मॅक्झिमम पास जर काडले जाल्यार ही बस चालू दवरपाक सुद्दां आमकां हे उरता कितें एक प्रेरणा मेळटली. दुसरें सांगपाचें म्हणजे आमचे प्रत्येक बशीचेर आमी एक वॉट्सॅप नंबर मारलेलो आसा. जो नंबर हांव तुमकां मागीर हें जातकूच दिता की त्या नंबराचेर तुमकां जर कितें कंप्लेन आसली नाजाल्यार बस येना जाल्यार त्या नंबराचेर तुमी जर मॅसेज जर धाडीत जाल्यार रोखडीच आमी त्या कंप्लेनीची दखल घेता. सो प्रत्येकान तो बशीत भितर जो नंबर मारलेलो आसता ताजो हें घेवचो. कितें आमचो ड्रायव्हर समजा वयर येवपाचो तो थंय अर्द्या वाटे वयल्यानूच वता जाल्यार ती कंप्लेन दिवं येता. कितें अरेरावी करता, जाणट्यांक गाडयेक घेवपाक त्रास करता नाल्यार बसपाक सीट मेळना जाल्यार त्या वॉट्सॅपाचेर जर आमकां जर हें धाडीत पिक्चर धाडल्यार पुरो ना जाल्यार जर मॅसेज धाडीत जाल्यार आमी रोखडी ती एक्शन घेवंक शकता. सो प्रत्येकान तो वॉट्सॅप नंबर दवरचो. सो त्या वॉट्सॅपाचेर आमची रोखडी एक्शन जाता. तो 24 वरां वॉट्सॅप चालू. हांव खूब मनाक लागल्यान ज्यो बरें करून ज्या लोकांनी ही बस घेवपा खातीर हांगा फेरतशीच रावले योगदान दिलें आनी चड उपकारी. कारण म्हाका दिसता की प्रत्येक आठवड्याक 2 फावटी हांव फोन करून हे जे अधिकारी आसात गाडे साहेब आसतले तांचे वेळापत्रक निश्चित करपा खातीर किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली अडचणी येतात त्या अडचणी खातीर फॉलोअप करपाचें काम आमी केल्लें आसा. म्हणूनच आयज ह्या सगळ्या माचयेर आशिल्ल्या लोकांनी प्रयत्न केल्यात. म्हाका याद जाता की गांवचे 2-3 फावटी भुरगे तरणाटे म्हज्या ऑफिसान आयिल्ले आसात. हांवें तांकां लॅटरी करून दिलें, मेमोरेंडम करून दिल्लें, उरपेचेय तशेंच येताले. आनी सगळ्यांच्या वतीन म्हाका याद जाता 8 फेब्रुवारी हांवें लेटर केलें आनी 8 फेब्रुवारी हांवें मॅसेजी रुटाचे जे कशें वेळापत्रक आसतलें कशें सोयीस्कर जातलें. आमचे जे भुरगे आसात ते सांवड्डे जातले किंवा मडगांव जातले. चड करून मडगांव वचपी लोकां खातीर ही असुविधा निर्माण जाता आनी त्या मडगांव 9 पावपाक जाय अशें रितीन वेळापत्रक दिल्लें पूण मातशें तातूंत भितर बदल जाला. कारण गांव चड कवर करपाक जाय आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ताणें योग्य तो निर्णय घेतलो जातलो. पूण फाटीं फुडें आमचे रोजगाराच्या निमित्तान आमचे तरणाटे जेन्ना मडगांव सारके शारांत वतले किंवा मडगांवच्यान पणजे वतले तांकां एक सुविधा निर्माण जावपा खातीर वेळापत्रक बरें बसोवचें. कारण आमच्यान एकादेमी कोणी कॉलेजीन वचपाचे भुरगे आसतले, केटे आसतले, मडगांव आसतले हांकांय त्या सुविधाचो लाभ जावचो. एक अडचण निर्माण जाता की आमी जर मडगांव किंवा केट्यां वतले आमकां णवांक पावपाक जाय जाल्यार हांगा अमके वेळार सुटार अशें जायना. आमकां एकादेमी अर्दवर आमचे ह्या ट्रॅफिकान भितर घुंवता आसतना थंय कुर्बी गेले किंवा कालून गेले हांगा वेळ जातलो जाल्यार सुरवातीचो जो स्टॉप आसा हॉल्ट ज्या जाग्यार आसा आमी सुरवात करता ती मातशें बेगीन करचें पडटलें. मातशें असुविधा जातली पूण जाणे करून बाकीचे एरियाज आसा तेमकां बरें जातलें. म्हजे पयलीं हें केलें की वेळापत्रका भितर एक 7 सुटून कुर्बे कवर करून अशें मुखार वचपाचो असो एक मार्ग आशिल्लो. कारण कुर्बे गांवां भितर म्हाका दिसता की अजून तरेचे ट्रान्सपोर्ट ना आनी आमी उलयले त्या प्रमाणे हांवें जेन्ना आमच्या एक दीपक म्हणून आमचे डायरेक्टर आसात किंवा दीपक नायक आनीक आमचे चेअरमॅन आसात डॉ. कालूस बाब आनी म्हाका राती फोन केलो आनी आतांय फोन केलो की तुजी मागणी आसा ती पुराय जाल्या. हांवें इतकें सांगिल्लें आसा की आमचे हे जे कॉलेजीचे वचपाचे भुरगे आनी आमचे जे युवक आसात कामाच्या निमित्तान भायर वतात तांकां सुविधा निर्माण करपाक जाय. म्हाका खबर आसा ही प्रॉफिटेबल जावची ना. ही बस जी हो रूट आसा तो कदाचित प्रॉफिटेबल जावचो ना पूण त्या तातूंत भितर प्रॉफिट हें एकच ध्येय मुखार दवरून आसतना ताणें सांगलें तशें ही एक लोकसेवा म्हणून आमी करपाक जाय. खुबशे लोक म्हणटात की कदम महामंडळ खुबशे फावटी तोट्यान येता, नुकसानीन वता म्हणून आवक खूब जातात. पूण अशें आमी पळयनात की गांवांत भितर साळगिणी गांवां भितर एकटो पॅसेंजर आसल्यार पसून किंवा ना जाल्यार पसून ती बस थंय वचून हॉल्ट जाता. दुसरे दीस जे भुरगे आसात तांची असुविधा निर्माण जावपाक जायना म्हणून. म्हाका याद आसा आमी 2012च्या अखेरीक आमी हांव जेन्ना आमदार जालो पयल्याच फावटी म्हाका दिसलें की 8 किलोमिटर कोणी बरो ना जाल्यार पसून ताका एक चादराक घालून हांगा
वेल्ले पर्यंत हाडटात, भड्या मारून हाडटात, ही हे जावपाक जायना. तेन्ना रस्तोय नाशिल्लो. ताणें म्हणलें की मातयेचो रस्तो, हांगा मातयेचोच रस्तो न्ही, व्हडले व्हडले बोल्डर आसताले, गाडयेक खडाक करून सकयल बसताली, गाडयेक फातर लागताले. अशा परिस्थिती भितर घाटे साहेबान सकाळचे 7 वचून ती बस सुरवात केली. मागीर म्हणटो रस्त्याचें काम जालें, मातशें वेळें जालें. आयले त्या रस्त्याची परत दुर्दशा जाली. गेल्या 8 वर्सां ताजेर मेंटेनन्सय जालें ना. आणि ह्या सुविधा परत एक फावटी कदंबाचेर प्रश्न येतालो की मोडतोड जाता, बस वाटेर उरता, कंडक्टराक आनी ड्रायव्हराक देऊन कितें निवळ करचें पडटा. अशा परिस्थिती भितर रस्त्याची दुर्दशा जाल्ली. कांय प्रमाणात आमी रस्त्याचे म्हणजे आयज आतां ते हॉट मिक्स करप किंवा डांबर घालप शक्य जायना. म्हणून माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आदेश दिले नंतर आयज ती कॉन्क्रिटाचे अनेक म्हणजे आरएमसी जे रेडी मिक्स असता त्या आरएमसी घालून जे जाग्याचेर असे प्रॉब्लेम्स आसात, ज्यो खाची कळगे आसात, बस गुंतून उरता, हातूंत भितर सुविधा निर्माण केल्ली आसा आणि ताचो लाभ आमच्या कदंबाकय जातलो आणि ह्या पॅसेंजराक जातलो. असुविधा निर्माण जावपाक जायना. इतके बरे कार्य कदंबाचे हे जे कॉर्पोरेशन करता किंवा तांचे चेअरमॅन आसतले, हांव खऱ्यांनीच मनाक आनंदान तांकां खूप आभारी आसा. ह्यो तुरंत घेवपाचे, अशे रूट सिलेक्ट करपाचे आणि प्रॉफिट जाता लॉस जाता हे पळयनासतना एक लोकसेवा म्हणून निरंतर ती सेवा चालू दवरपाचे कार्य तांच्या हातांतल्यान जालें. अशेंच हो जो आशिर्वाद आसा ताणें आमचेर दवरचो. कारूल गांवाची एक मागणी बरी आसा. कारूल गांवांत जर बारीक एक ट्रीप मारली जाय जाल्यार तातूंतले लोकांची वेवस्था जावपाक शकता. हे सगळें करता आसतना ताळमेळ कसो बसता. एखादे वेळी आमचे नेतुर्ले गेले जर जायत, नेतुर्ले बस सेवा आसा ती ड्रॉप करून जर येवच्यान घेतली जर जाय जाल्यार हे जे लोकांक मुळातच कांयच ना तांकां एक सुविधा निर्माण जावपाक शकता. नेतुर्ले भागांत भितर पॅसेंजर जाले नंतर प्रॉफिटेबिलिटी येतली. पण त्या ज्या जाग्यार सुविधा ऑलरेडी आसा, ओव्हरलॅप रूट ओव्हरलॅप जायना, त्या बसींनी फटको बसना, अशे रितीन हो डिझायन करचो पडटलो. हांव मागता की ह्यो सगळ्यो गजाली लक्षांत दवरून आमचे जे हातूंत भितर आसात जे स्टेक होल्डर आसात तांकां विश्वासाक घेवन असो रूट डिझायन करुया. परत एक फावटी ह्या मतदारसंघात भितर म्हाका खबर आसा की रस्तो खूब प्रॉब्लम आशिल्ले. आमी खूब रस्त्याचो प्रयत्न केलो. हांगा पयलीं डांबरी रस्तो नाशिल्लो आणि ह्या डांबरी रस्तो जावपा खातीर कोण कॉन्ट्रॅक्टर मुखार येनाशिल्लो. कारण कोणी कॉन्ट्रॅक्टर मुखार सरलो, अर्दे काम जाले नंतर फॉरेस्ट येतालो, फोडून उडयताले आणि कॉन्ट्रॅक्टराची बिलां पे जायनाशिल्ली म्हणून 2 फावटी टेंडर काडून कॉन्ट्रॅक्टर कोणी घेवपाक ना. अशा वेळाचेर कोणा तरी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें की ते जाते जाता, पयशे गेले जर जाय जाल्यार आमी करता. मागीर कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाका सांगलें की जबाबदारी तूं घे, पयशे तूंच पळ, आपूण बील येतकच तुका दिता. अशे तरेन हे 2 पार्ट केले. एक पार्ट 2 पार्टांनी हो रस्तो केलो, 2 फेजींनी. हांवेंच ताका सांगलें की सगळे पयशे हांव घालता. अशे रितीन हो रस्तो हांगा हाडलो. मदीं फॉरेस्टान खूब त्रास केले, हे सगळे गांवच्या लोकांक खबर आसा. ताचेर मात करून आमी केल्ले आसा. म्हणूनच पयर आमी जेन्ना सायडीनी रस्तो करपाचो गेलो, फॉरेस्टान आमचे ट्रक काडायले. त्यानंतर पणजे वचून आमचे चीफ कन्झर्वेटर आसात तांचे कडेन उलोवणी करून आणि तांचे लेखी स्वरुपान एनओसी घेवन आमी ह्या रस्त्याचें काम सुरू केल्लें आसा. म्हणून फॉलोअप अत्यंत गरजेचें. हे फॉलोअप केले नंतर अशे रिजल्ट येवपाक शकता. परत एक फावटी कदंबा आमचे जे चेअरमॅन आसात किंवा घाटे साहेब आसात ताचे मनाक आनंदान खूब खूब हांव धन्यवाद म्हणटा. जे लोकांनी ह्या बसीच्या संदर्भात खूप प्रयत्न केले, सगळ्यांनीच प्रयत्न केले असतात. ते सगळ्यांच्याच प्रयत्नांतल्यान योगदानांतल्यान ही बस सेवा आयज मानगांव वासियांक मेळ्ळी आसा. म्हणून मानगांव वासियांक परत एक फावटी शुभेच्छा दितात. देव बरें करूं. जय हिंद. या भागाचे आद्य आमदार सुभाष पाटील साहेब, आमचे बाळणी तसेच निर्माण मतदारसंघाचे जनटी मेंबर सुरेश जगकर, तसेच आमचे तुषारी गावकर, या गावातील गावचे सरपंच समीक्षा, तसेच कदंबा महामंडळाचे आमचे जीवन राणे सर, त्याचबरोबर अधिकारी सुभाष, त्याचबरोबर आमचे नगरपंचायती पंचमेंबर संदीप, आरती पंचमेंबर, तसेच आमचे मधू, त्याचबरोबर गावातील जेवढी सरपंच आमचे तुळगावकर, या गावचे पंचमेंबर नाव शकणार कारण ते पहिले जुळे सुद्धा उमेश गावकर, गावचे सगळे ग्रामस्थ, ग्रामस्थ आमचे मानगाव सगळं जोडा उमेद जाता. कारण आयज महामंडळाचे पेरू खातीर हांव अभिनंदन करता आणि विनंती करता की घाटी सरान तुमकां एक ल्हानशी गोष्ट दिली. कदंबा महामंडळ चालू जालें आणि
आणि ताजे नंतर आयज पर्यंत ज्या गावाक खरी गरज आसली ती गरज पुरवपा खातीर वेगवेगळ्या टायमार जी सरकार आयले त्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आयज ताणें आपले कडेन यथाशक्ती जे जाता आनी गांवांक कशे पद्दतीन सोपी सोय दिवपाक मेळटा ह्या पद्दतीचेर हांगा काम केलें चालू केलें आसलें आनी हातूंतल्यानच वेगवेगळ्या गांवांतल्यान आयज मांडला सारक्या गांवांक एक बस सुरू केली वता आयज हो विधीचो दीस कारण हांगाच्या लोकांक खुबशे त्रास जाताले हें आमकांय सगळ्यांक खबर आसा आनी म्हाजे ह्या प्रमाणे हांव आमचे पंच मेंबर उमेश तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचे रोहिदास हांच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना आमकां बसीचो विशय कळ्ळो आशिल्लो ज्या पद्दतीन डेप्युटी सीएमान ह्या विशयाक एक जावपा खातीर प्रयत्न केले ते प्रयत्न आमच्या माध्यमांतल्यान जायते पास पडटले गाडयेचो खबर आसा की तांकां फोन करून किंवा तांच्या मडगांव ऑफिसांत वचून बरोबर ती घेवन ही कामाची सुरवात खातीर आमच्या मार्गार आशिल्लो तो सांगपाचो उद्देश इतलो की ज्या कामाक ज्या गांवाक जी गरज आसा ती जेन्ना पूर्णत्वा कडेन येता एक लोकांच्या भितर एक आनंद उरपा जाय म्हाका कमी दिसता कारण लोक हांगा एक बस ह्या उमेदाक आमी राजकारणी जे आसात किंवा समाजकारणी जे आसात ते आमी चड लोक आसात एक आशिर्वाद देवाचो असो आमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हाका दिसता कारण आयज डेप्युटी सीएम सारको मनीस आयज आमदार तुमचो किंवा आजचा आमदार झेडपी सगळे आमचे जेन्ना एक राजकीय आनी सामाजीक क्षेत्रांतल्यान काम करता तेन्ना खंय तरी गांवचे सगळे गरजे लोक सगळे हांगा जावपा जाय म्हाका खंय तरी कमी दिसता वायट नदरे पडून कारण जेन्ना गांवचे लोक सगळे ही सुविधा तुमची खातीर आनी तुमी ते सुविधेचो जर आयज तुमच्या गांवाक जेन्ना अशे तरेचे लोक येवन तेन्ना करता तिथे जायना जाल्यार खंय तरी मातशें वायट दिसता म्हणून सांगू सोदता की ह्या बसीचो जेन्ना फायदो म्हणजे आतां गाडयेन सांगलो की फायदो तुमचे खातीर आसा काही प्रमाणात जे खूप चेंजीस करपाचे आसा ते म्हाका आतां तुमचे कडेन डिस्कस केले जाता जायत जाल्यार तो फक्त सकाळचो मॉर्निंग डायरेक्ट करून मडगांव व्हरपाचो करपा जाय कारण चडशे करून आतां कोविडाचो टायम आसा आनी बाकीच्या खूब गोश्टी लागून जेन्ना कांय गोश्टी हांगा फॉर एग्जांपल मडगांव हॉस्पिटलांत हॉस्पिटल जर खंयचो म्हणजे व्हरपा जाय कोणाक पेशंटाक व्हरपा जाय जाल्यार ही बस हांगच्यान मदीं ताका तिळामळार देवन दुसरी बसीन चडपाक पडपा जायना ही बस डायरेक्ट स्पेशली मानगांवच्या लोकां खातीर आसा कित्याक हांगच्यान सुटता मागीर वाटेर ज्या बसीचे करून फायदो घेवपा आसा तेंच्यान सगळ्यांक घेवपाक येता बस जेन्ना हांगच्यान सुटता स्पेशली ती बस हांगच्यान मडगांव वचपाचें मागीर तुमचे कडेन घालता तर त्या प्रमाणे टायम डिजायन करचो आमची गांवाची बस पयलीं वताली ती मदेंच हे केली बंद केली सो जात जात नेत्रावळी दुसरी जी आमची बस आसा ती बस हो रूट आसा तो आमचो कुर्बेजार वचचो आनी जात जाल्यार ती बस आमकां फक्त तेंची सकाळची मॉर्निंग बस आसा ती भितर वचून भायर एक्झॅक्टली मॅक्सिमम 10 ते 15 मिनट लागतले ताचे लागना सो तो टायम एडजस्टमेंट करून घेवपा खातीर गरज आसा म्हाका दिसता मांडला गांवा खातीर म्हाज्या हांगा श्रेय थोडेफार आसा आनी कशें आसा हें तुमकां थोडक्यात परत एकदां याद करून दिवपाची गरज आसा कारण बस नाशिल्ली ही गोश्ट वेगळी पण ह्या भुरग्यांक आमची मांडगांवची जी भुरगीं आसा आमची त्या भुरग्यां खातीर गेल्ल्या म्हणजे कोवीड म्हणजे हांव जेन्ना आमदार जालो आनी आमदार जावन सादारण कोविडचो टायम येवचे पयलीं सुद्दां ह्या भुरग्यांक हांगच्यान नेत्रावळी आमच्या स्कुला पर्यंत प्लस डॉन बॉस्को एक 2-3 भुरगीं हांगच्यान वतालीं आनी त्या भुरग्यांक स्वता म्हाजी स्वताची खर्चां ह्या भुरग्यांक हांगच्यान ती व्हरपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा कोणाक केन्ना खंयचो डिस्टर्बन्स जालो मानगांवच्या लोकांनी आमचे कडेन एक उतर घातलें की आमच्या भुरग्यांक अशें सामको प्रॉब्लेम जाता जाल्यार ती करची म्हणून आनी त्या वेळार ती सुविधा आमी करून दिली ह्या गांवांत उदकाचो प्रॉब्लेम खूब मोठो आसा कारण वर्सान वर्स जी वयल्यान जी आमकां उदक येता तें उदक परत परत तेंच्यान ती जी पायप आसा ती कोण तरी काडून व्हरतात ते आमची जनावर ती रानटी जनावर ती आमची गवरेड्याक वतात ती पांय घसरून ती पायप सगळी निसकून वतात गेल्ली 2 फावटी म्हाका दिसता ती पायप आमची रिप्लेसमेंट सगळ्यांक करून दिल्ले कडेन आसा तो ओन परत पयलीं रोड करून दिल्ले कडेन आसा व्हडलो रोड सादारण 1-2 लाखाचो रोड वयल्यान सगळें घालून दिल्ले कडेन आसा सांगपाचो उद्देश कितलो ती ज्या आमचे लायनमॅन आसात उदकाची राखण करीत आसा तेणी तेजेर मातशी नजर दवरपाची गरज आसा कित्याक पायप आतां पयर आमी आयकता घातले नंतर 8 दिसान सुटलें ते परत सगळें सारकून घेवपाची गरज आसा सो सांगपाचो उद्देश कितलो की गांवा भितर जे सुविधा मूळ सुविधा जाय ते दिवपा खातीर प्रसाद गांवकार जे आमदार हे सांगे मतदारसंघाचो म्हणून तेन्नाच कमी केल्ले कडेन अशें म्हाका तरी दिसता आनी तितूंतल्यानच जे विशय आयज सांगपाचो उद्देश एक हांव सांगूं सोदता की गांव म्हणलो की गांव एक कडेन उरपा जाय एक गांव म्हणलो की तो एक कडेन उरपा जाय आयज बांदगांवचे थोडेफार हांव तुमच्या झाडाक पण सांगून ही गोश्ट बोलूंक सोदता आमी गांव राजकारण येयले नंतर राजकारणाचें काम कधी दिसता ताका मत मारची तातूंत दुबाव ना पूण गांव एक कडेन दवरा हें म्हाका सांगपाचें तात्पर्य आसा जेन्ना राजकारणाचो टायम येतलो मत वेगवेगळे मारात कोणा मारपाची पूण गांव एक कडेन दवराचें कारण कित्याक कांय गोश्टी फाटीं दिसान आमी घडल्यो आज कोर्टाक तुमचें गांव आसा 2 घर जावं 10 घर जावं तुमचें आज कोर्टाक तुमचें गांव आसा अशी कोर्ट खंयचेर खेळनाकात कारण गांव एक मतार उरपा जाय एक मिनीट जालो एक गांवकार सगळ्यांचे तो गांव उरपा जाय देवस्थान एक मतार उरपा गांवचो एकूच एक मतार उरपा जाय राजकारण करपा तुमी जाय तें करा हें म्हाका सांगपाचो सरळ उद्देश आसा सो हाजी तुमी खंय तरी नोंद घेवची कारण कित्याक गेल्ले वर्सा कांय हांगच्यान थोडी घरांक वयर रस्तो ना आमचे सगळे उदर रस्तो ना पयलीं ती पायवाट आशिल्ली रस्तो करपाची त्या कांय प्रथा आसली पूण ते आमगेर जे पद्दतीन आमी बसपाचें आशिल्लें तें बसप जालें ना कांय भाग हांव एक बसलो म्हाज्या लोकांक मेळ्ळो कांय लोकांक
मॅडम सांगते मेळ्ळी ताजे लोकांक तो मेळ्ळो सो अशी पद्दत करनाका हांव तुमकां तुमी सांगता मातशें अशी पद्दत करनाका गांव एक कडेन दवरा एक मुठीर दवरा राजकारण वेगळ्या टायमार तें आमी खेळया कोण जिखपाचें कोण हरपाचें तें आमी तेन्ना पळोवचें सांगपाचो उद्देश इतलोच की तुमी हें करचें न्ही हांव सरळ कांय गोश्टी उलयलो पूण मनार घेवची न्ही पूण विचार करचो विचार करपाक जाय अशें तरी म्हाका दिसता सो ह्या माध्यमांतल्यान इतलें सांगूं सोदता आनी खुबश्यो गोश्टी आसा त्यो आयज ह्या उपस्थितीत उलोवचें अशें म्हाका दिसना पूण उल्लेख करतले खूब आसा आयज हांव ताका उलोवपाक सोदना कारण आमी सगळे एक कडेन बसल्या राजकीय हितूंतल्यान आसा सामाजीक क्षेत्रांतल्यान आसा आनी ते सगळें आमकां राखून दवरपाक जाय महामंडळाचे हांगा अधिकारी कांय कडेन आसा तांचे खातीर आमी कांय गोश्टी उलोवप आमी खंय निर्बंध दवरपाक जाय सो हांव आयज कितें सांगूं सोदता की ह्या पायके वचत आशिर्वादान ही मंडळाची कशी की पूर्ण राखण करप गांवांत आयले नंतर रातचे आमी वड्डा वता तेजी खंय तरी जबाबदारी तुमची आसा गांवांत कारण गांवांत आयले नंतर थोडे लोक गोश्टी बुद्धीचेच आसता कोण पंचार करते आसता थोडे आनी करते आसता कांय क्लास करते आसता कांय गोश्टी करतात ते गांव कित्याक घडना आनी इतकरी घडलेले आसा तशी करपाक जायना ही फक्त आमची एक सगळ्याची मार्फत आयिल्ली आसा ती सगळ्यांक सांबाळून दवरची आनी मानवी लोकांनी महामंडळ आसा ड्रायव्हर कंडक्टर हांव सांगूंक सोदता ते तुकट रावन कितें जावं तेन्ना रिजेक्ट करतना ही गाडी तेंची आसा पुलीस सुवातेर हांव आमकां आमचे कदंबाचे जनरल मॅनेजर जे कदंबा एक कंपनी जावपाक दिसता आमचे जनरल मॅनेजर करता बारीक उदक सगळे स्टाफाचे आसता ते वेळार सर तुमी आमचे विचार व्यक्त करते
90% सबसिडी असता 75% सबसिडी असता पण स्कीम अशी हा सगळे पैसे पयलीं गोरवांनी घेवप आनी मागीर सबसिडी क्लेम करप 90% सबसिडी हा जर उणी करपाची रेट 28,000 जाल्यार 28,000 पयलीं घेवप मशीन घेवप आनी मागीर तेणी सबसिडी क्लेम करप पयलीं कितें जायी त्या 28,000 तेणी पळय आई म्हणजे खात्यात चेंज झालेली आसा की लोकांक फायनान्शियल बर्डन पडपाक जायना आई स्कीम एक्सपोज केली एक्सपोज म्हळ्यार तुमी 10% जी भरपाक जाय ते 10% घेवप 28,000 फाटल्यान 2,800 घेतले तें काम जालें अशे पयशे आमचे मोतात आनी परत घेवपाचे आसता सुरवातीक जर करपाक पडले जाल्यार त्या लोकांक सामकें बर्डन जाता तशेंच सगळे मशिनां भितर टोटल मशिनरी जावं हार्वेस्टर आसूं खंयच्या जागाचो किंवा ट्रॅक्टर आणि बाकी कसले मशीन आसूं त्या मशिना खातीर सगळे मशिनरी एक्सपोर्ट करपा खातीर आयन पावलो केले आसा आमचे फायनान्साक क्लियर जावपाक आसा आनी म्हाका खूब सांगूंक दिसता कोंकणी मार्केट आयकला भायर कोंकणी उलयतात मातशें आयकया भुरगीं भुरगीं मातशें आयकया च्या कितें आयकया आनी सगळ्यांक जमनी गांवांत करपाक विचार केलो भाजी लाय भाव लाय ते पिकता तेंचे जाल्यार तेजे खातीर सगळे जे कितें लागता फेन्सिंग कंपाउंड करपाक किल्ल्याचो कंपाउंड जावं सरीचो कंपाउंड जावं कसलो फेन्सिंग धरून ते सगळे झाडां पसून त्या मशिनरी पसून त्या लोकांचो लेबर पसून जितलो खर्च येता तितलोय खर्च एक कोंकणी फार्मिंगा भितर घेवपाक जाता आनी त्या सगळ्या प्रोजेक्टाक समजा आमी एक कोंकणी फार्मिंग म्हणून सुरू केलो आनी तेणी सगळ्यांची म्हणून 25 लाख तेणी केले किंवा 50 लाख तेणी कर्ज करपाक घेतलो जाल्यार ताका 90% सबसिडी आमची खंयची कॅटेगरी एसटी जावं एससी जावं ओबीसी जावं कोणाक जावं कोंकणी फार्मिंगा 90% सबसिडी तो जर गव्हर्नमेंट कितें करतात 90% सबसिडी तरी 50 लाखाचो प्रोजेक्ट आसलो किंवा जर 20 लाखाचो प्रोजेक्ट आसा जाल्यार 20 लाख तुमी खर्च पयलीं करपाक आनी 20 लाख खर्च केले उपरांत मागीर तुमी 10% बाकीचे क्लेम करून 90% तुमी परत भरप म्हणून कितले 20 लाख केली म्हणून 100 पयलीं खर्च करप ही स्कीम सुद्दां एक्सपोज करपाक कितें आसा की लोकां कडेन इतली पयशे आसना तेन्ना ही सुद्दां स्कीम एक्सपोज करपाक खातीर व्हडली फायदो केली आसा कित्याक जे 10% लोकांनी घालपाचें आसता त्या 10% लोकांनी घालप आनी ज्यो एजन्सीक आसा ते 90% जेन्ना आमी खर्च येता ती 90% सबसिडी डायरेक्ट गोवोरमेंटाक दिवप लोकांनी सगळी खर्च करप ना हे अशे पद्दतीचे कोंकणी फार्मिंगा भितर आनी सगळ्या मशिनरी भितर परत लक्षात घेया मशिनरी तुमी खूब जाणां घेयी दिसता तर पावर टिलर आसता कोणाक 1 लाख पडटा 1 लाख पडटा खूब जाणां दिसता आपल्या शेताक पावर टिलर आमी घेवया पूण 1 लाख पयलीं काडपा पडटा भायर जो बरें 1 लाख भरना पूण मेळना मागीर 90,000 परत मेळा 90% सबसिडी म्हणून 90% परत मेळप जाय सुरवातीक 1 लाख पण आता हेतू फुडें तशें जावची ना जितले तुमी 1 लाखाची वस्तू घेता जाल्यार 10,000 पयलीं घेवपाचे आनी 10,000 सबसिडी घेवपाची अशे पद्दतीन एक्सपोज आमी केले गेल्या वर्सा आमी एक स्कीम लॉन्च केली ताचो फायदो भरपूर लोकांनी घेतलो काजूची कलमां जी आसली त्या एक्सपोज केली काजूची कलमां 3 लाखाची कलमां जी कलमां खातीर सबसिडी आसली ती कलमां 60 रुपयांनी पडटा 60 रुपये म्हणून 100 घेतला 10,000 दुसरी घेतला 12,000 त्या कलमा खातीर गेल्ल्या ह्या म्हणजे पावसाळ्या ऋतूक तेन्ना सावन हे चालू केल्ली आसा आनी आतां स्कीम लागू आसा ती सुद्दां एक्सपोज केली 60 रुपयाचे कलम जे आसले ते 15 रुपये 75% सबसिडी आसली 100 जर क्रमांक घेता जाल्यार 6,000 क्रमांक भरची पडटा मागीर ताका परत 4,500 रिटर्न परत मेळप बरें पयलीं 6,000 घेतलो पडटा आतां हे 15 रुपयांनी म्हळ्यार 100,000 घेतलो 200 म्हटल्यार 3,000 भरप 12,000 भरप ना ही एक्सपोज करून गेल्ले वर्सा काजूची कलमां बाकीची कलमां वचून घेता ताचे भायर 1.5 लाखाची वयर कलमां आनी घेतली कित्याक पयशे चड एकट्याक पळयना एक्सपोज केले आनी लोकांचो करून ती स्कीम चालूच आहा तुमी घेवंक शकता आनी ते स्कीम भितर आनी एक कंडिशन पयलीं आसलें कृषी कार्ड कंपल्सरी दिल्ली कृषी कार्ड काही लोकांना आसना
काही लोकांनी डॉक्युमेंट सारखे असतात कृषी कार्ड त्या स्कीमी काही कृषी कार्ड पाहिजे कृषी कार्ड ना झाला सुद्धा तो झाडं घेऊ शकतो त्याला लिमिट असते मॅक्झिमम 40 घेऊ शकतो ते अनुदान केले कृषी कार्डला मग त्या सबसिडी फॅसिलिटी मिळणार असताना तो गावाला जायला उंची मिळवायला और अनेक नागपूर स्कीम आसा ते तुमकां जेन्ना कृषी मेळावे आसतले किंवा आनी केन्ना आसतले तुमकां सविस्तर हेजेर सांगपाचो प्रयत्न आसतलो पूण आयज शेतकी खात्या भितर आमी कशें म्हणलें आसा की सगळे जे सोपस्कार जे फॉर्मेलिटी जे आसा ते सुटसुटीत केल्ले आसा हांव सद्या हें मानता की स्किमी सरकारी दरबारी आसून जालना स्टेटीची स्कीम आसता सेंट्रलाची आसता पूण जेन्ना अशें आसता की लोकांनी घेवपाक गेल्यार ते सुटसुटीत बऱ्यापैकी मेळपाक जाय नाजाल्यार हें करपाक गेलो आनी ताका किटकिटी सामकें फॉर्मेलिटी करता म्हळ्यार ते नाका दिसता तशें आसपाक जायना हो प्रयत्न केल्लो आसा प्रत्येक स्किमी भितर आयज आमी जाता तितली सोपी पद्दतीन आमची शेतकऱ्यांक मेळपाक जाय हो प्रयत्न केल्लो पण झाडांचो झाडां वाडपाचो कार्यक्रम जो आसता तो गेले अनेक वर्सां चालू आसा हो संस्था करता आमीच करता पयलीं अशी जायत 3 वर्सां हांव सुद्दां 3 वर्सां गेली पळयता प्रत्येक मतदारसंघात खंयचो सरकार आसा प्रत्येक मतदारसंघाक 500 दिवप 1000 दिवप कितले दिवप 7,000 दिवप मागीर कितें आमी प्रत्येक पंचायतींनी वाडटा आसतना अशें मुख्य पडलो कोणाक पावतो ना आनी गेले वर्सा सपोज जर खातें दिलें हें म्हणजे झाडां वापरप जें आसा ती फक्त फॉर्मेलिटी हितून जावची न्हू ते डेफिनेटली लोकांक येवपाक जाय स्थलांतर शेतकऱ्यांक करून हाती लावपाक जाय मागीर पयली गोष्ट की प्रत्येक आमदाराक प्रत्येक मतदारसंघाक 1000 झाडांनी 5 झाडांनी तर 2-2 हजार झाडां एका सगळ्या मतदारसंघाक झाडां दिवची तरी बाद शेतकरी जर आनी मागता आसत तर ताका झाडांची दिवची पूण खंय तरी लोकांक पावपाक जाय मेळपाक जाय फक्त वाटली म्हणून वाटली खंय तरी क्लिनीक पडली खूब जाणां ऑक्सिजन येयलो केलो वचून गेलो अशें न्ही तर ती मॅक्झिमम लोकांक स्थलांतर शेतकरी भाव तेन्ना झाडां तेच्या हाती पावता जाय वा प्रयत्न केलो आयज आमी म्हणजे पयर झेडपीची वचून आमी केली आमकां झेडपीची झाडां दिया हांव हांव पयलीं झेडपी झेडपी कसो आसा ते व्हडले लोक सांगले प्रमाणे हुशार सांगले प्रमाणे आनी केन्ना केन्ना तितले व्हडले पावूंक नासता इलेक्शन मोठे प्रमाण जाता आमदाराक इलेक्शन जाता पावस केन्ना खूब कमी आसता कित्याक आमी झेडपी जावंक गेलो हांव झेडपी जावंक गेलो सुमारे झेडपी जालो तेन्ना आमी कोण हें करनासतना आमी झाडां मागली हे फावटी हांव फुडें जेन्ना झाडां त्या उपाध्यक्षाक आनी अध्यक्षाक मागली 5,000 झाडां आनी तातूंत डायरेक्टली दिल्या आमच्या घरांतला की तांकां झाडां आमची बरोबर तेणी फुडें एड केली कंटिन्यू दिली प्रत्येक इलेक्टेड मेंबराक आसपाक जाय जाल्यार ते लोक तांकां लोक भाव मारता आनी तांकां लोक विचारता हें जाता तेंच्या हाती पावता पण आनी कोणी सरकार सगळ्या लोकांक की हांव तुगे एकोणाक एकोणीस गांवांक आपलें कार्य करता आसतना सगळीं आमचे सहकारी सगळीं आसतले म्हाका दिसता की ग्रामीण भागांनी जे आमचे खूब आनीक गजाली ज्यो आसा त्यो जावपाक जाय आनी आमचे प्रमोद सावंत जे आसा ते प्रामुख्याने ग्रामीण भागाचे प्रश्न जे आसता कसले आसूं शेतकऱ्यांचे आसूं आनी आता उत्पादन करणारे शेतकरी आसूं ह्या वर्साक आमी शेतकऱ्यांक 10 कोटीचे वयर आमी तांकां जे पयशे आमी तरतूद केली काडून उडयले जे कसलेच कमतरता भासनासतना डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना शेतकऱ्यांचो प्रश्न येता ग्रामीण भागाचो प्रश्न येता तेन्ना पयलीं प्राधान्य दिवपाचो आसता आनी ते तेंची तकली ध्यान ठेवता अशे पद्दतीन सगळ्यांक बरोबर घेवन चलपाचें सरकार आमचें आसा त्या सरकाराचे तुमकां प्रत्येकाक आपले जे सरकार दिसणारें सरकार सांगून तुमकां आनी पळोवया हांगा सगळे मनीस आसात आमच्या सगळ्यांच्या मदतीन हांगा बसलेलो मोदी दवर मोदी
उजाते पहिले मध्ये आलो तरी ताका पळय तो दिसपा जाय असो रावचो पडटलो तो फोटोचेर येवपा जाय पाऊस येता ना कटली वाटली उठार अरे